암가도 안시라 아일로 마카디야 암키 몽키 청키 앵키 빙키 뽕키 암가도 안시라 아일로 두미케야 암키 몽키 청키 파도라도 통 암바도 암바도 두도도 암바도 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 best one of लास्टाक कन्क्लुजन तशें येता म्हणून आमी चिंतूना. बेस्ट बेस्ट फिल्म. बेस्ट जाला, कॉमेडी बारी बरी आसा. Lovely movie, very funny and time pass जालोच कळोना तितलें बरें आसलें. आमी येता पर्यंत आमकां कळीत नासलें हें फिल्म इतलें बरें आसतलें म्हूण. हांवें चिंतलें सिमिस्त्रीन रडोंक मात म्हणून, पूण इतलें सिमिस्त्रीन हांसोंक हांव म्हणून केदाळे. बरें इल्ल्याक वन ऑफ the best बरयलें. Of the best movies ever seen. कित्याक म्हटल्यार दीस गेल्ल्या बरी लोक वाडते वयचे एक अनुभव म्हाका जाते आसा. एक 10 जाणांनी पळयलां जाल्यार एकल्यानी नेगेटीव सरलें ना. म्हाका बरें लागलें कालें म्हळ्यार कोंकणी मुवी ते हावल फूल फुल आसचें आज फर्स्ट टायम पळयलें. जेजूचें उतरां विविध रितीन परगट करयत म्हणल्यार हें एक मुवी कारण. फर्स्ट क्लास. मस्त बरें जालां. म्युजीक. म्युजीक. कॉमेडी आसलें, मस्त बरें आसलें. हा, लकी ड्रॉ. ही मूवी कशी लागली? बेस्ट वन ऑफ सगळ्यांचे बरें जाता. The best म्हळ्यार what ever available आहा तो the best. बरें आसलें. अर्थाभरीत आशिल्लें आनी पळोवंक मस्त खुशी जाली. कॉमेडी आसली, प्लस तांकां लिसांवूय आसलें, बरें जालें. स्टोरी बरी लागली. लास्टाक कन्क्लुजन तशें येता म्हणून आमी चिंतूना, मात बरें लागलें आमकां पूण मागीर पळोवंक कॉमेडी आसून पुरो बरें आसलें, मस्त. बेस्ट बेस्ट फिल्म, बरें गेलां. Thank you, thank you. सांगा पुरा गांवात, पुरा सांगा सगळ्यांक धाडा. बरें बरें जालें, म्हाका खुशी जाली. बरी आसली, कॉमेडी बरी लागलें अँड बेस्ट ऑफ लक. Thank you. Message बरी आसली. Thank you. मस्त बरें लागलें काले. मस्त, त्या चेड्यान कॉमेडी केल्लें मस्त बरें लागलें. आं. Good message. Okay, thank you. या, व्हेरी नायस. बरें कॉमेडी. सांगा इल्लें शिरवान, बरं सगळ्यांक सांगा. बरें कॉमेडी आसलें आनी बरें जालें. सगळ्यांचे एक्टिंग बरें जालें. बेस्ट जाला, कॉमेडी बारी बरी आसा. Very nice, nice picture. Thank you sir, नमस्ते. मस्त मस्त, बरें जालें, बरें आसलें, मस्त बरें. कॉमेडी आनी बरी आसली, स्टोरी बरी आसा. तुमच्या गांवात फिरकेची सगळ्यांक सांगतात मग? जय, आमी उडपीच. वय, सगळ्यांक सांगा. जय जय जय. ओके, thank you. पळय नातल्यांक पळोवंक सांगा. जय जय, मस्त. Okay, thank you. बारी बारी बरें जालें. नॅचरल एक्टींग बारी बहुत अपुरबायेचें पेंतोरी. Very good, all the best. Lovely movie, very funny and बारी बरें जालां एक्टिंग आनी व्हेरी पयले गुड. कोंकणी मुवी पळयल्या ती? वय, आमी खंयचे ते पळयल्लें, but it was not that good, but this is very nice and all. Next time Ryan मॅकडोच्या third film आयल्या, खंडीत आमकां सपोर्ट करतात की? सपोर्ट आज पळयतना कळटा, very nice. Okay, next year. Yeah. Third film will be next year. Yeah, thank you. Thank you. Making third film, yes. बारी बरें जाला. वय, कंग्रॅच्युलेशन्स आनी बारी पुरा एन्जॉय केला आमी पुरा जाणांनी जायत की. सांगा सगळ्यांक सांगा. सांगता, सांगता. आणखी थोडे दीस हाऊसफुल वचोन अशें वय. म्हणटा. You can see the crowd. Second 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 show full housefull आसा. वय, आता हे आता इल्ले बरें. कोंकणी चेर खाली आसली. Good crowd was there. Very nice, thank आता हाऊसफुल आसा. Yes, second. Thank you, thank you. काली काली दोन्ही हाऊसफुल आसले, काल रजा न्ही. जाता जाता. एंटरटेनिंग आसलें आनी इवन एंडाक मॅसेज बरी आयल्या आनी टायम पास जालोच कळोना तितलें बरें आसलें. From start to the end मस्त बरें आसलें आनी आनी आयले मस्त मुवीज तुमी मुखार हाडा. गांवाक केदाळ आयल्या? आमी इस्टरा दीस आयल्या. आयल्या. वय, तुमचे मुवी पळोवंक म्हणून तुमी अर्था हांगा वसर आयल्या. सो thank you, आनी आयले मुवीज हाडा. खंडीत. 777 फिल्म पळोवंक मेळोना युकेंत तेन्ना, हें फिल्म आमकां पळोवंक मेळ्ळी, बारी खुशी आसा. सो आमकां 777 पळयचें म्हूण आतां बघता. फोंडाचो मिस्तेर मुवी भोव बरी जाली. आज थिएटरांत जायतो लोक आशिल्लो. आमकां मावंट रोजरीचो, मिलाग्रीस कथेद्रलाचो, ब्रह्मा हरिगरीचो लोक मेळ्ळो. आमकां पळोवन भारी खुशी जाल्या आनी वैयक्तीक रितीन सांगचें जाल्यार बरें कन्न तुमी फिल्म हाडलां. आमी येता पर्यंत आमकां कळीत नासलें हें फिल्म इतलें बरें आसतलें म्हूण. आनी तुमी धार्मीक चिंता बरें सांबाळ्ळां, बरें कर आनी लोकांक खुशाली केलां आनी सांगाता मॅसेजी दिल्या, बरो संदेश दिला. त्या देखून सर कलाकारांक हांव अभिनंदन पाठयतां. रायन मॅग्नोटेचें हें साहस बरें जालां आनी तुमी तांतू आसल्या कलाकारांनी अपुरबायेन नटन करून क्रिस्तांव समर्थीक कसलोय घाय जायनाशें बरें करून सांबाळना आनी कोंकणी संस्कृतीक तुमी आद्यता दिल्या आनी अशें एक मनोरंजन मुखांत लोकांक खुशी केल्या. देव बरें करूं. भारी भारी बरें जालें, सुपर एक्टींग, भारी बरें. हांवें चिंतलें सिमिस्त्रीन रडोंक मात म्हणून, पूण इतलें सिमिस्त्रीन हांसोंक हांव म्हणून केदाळे मस्त म्हळ्यार हांसोन जोर आवाज येतो तुमचो. वय मुखार आसले आमी. मूवी कशी लागली? बरें आसली वा. बरें, मस्त आसले. मस्त खुशी जाली आनी अकरेची मेसेजी बरी आसली. तो बरें आसा म्हणल्यार कॉमेडी आनी मस्त लास्टाचे उतरां आसात पळय ते पाद्र्यापण सांगिल्ले पाताक वळखून वय मस्त भारी बरें जालां. बरें इल्ल्याक वन ऑफ the best बरें. Thank you thank you. Second second of the best movies ever seen. कोंकणीन ती अशे टायपाचे मुवीज येतले म्हूण and VFX, new age, new cinema with modern age cinema, great work. VFX like जालो? Super super. Okay, thank you. तुका काय लायक जालें? ओवरऑल मस्त बरें जालें because after a long time एक ल्हानसो review. After a long time काल ओले कोंकणीन कॉन्टेंट आयलो, मुवी आयला आनी VFX बरें आयलें. It was on point, so yeah, good work for the team as well. Thank you. देव बरें करूं. परतून आयला ह्या मुवी पळयचे म्हणून. म्हाका सिंपली बरें जाल्लें. एक स्टोरी सांगता वयची कॉमेडी, खंयी ते पॅच आसा आनी दवरनासतना कंटिन्यू फ्री फ्लो जावन एक कॉमेडी जाली. सांगत आसा बरी काणी आसा, मॅसेज बरी आसा आनी आमच्या क्रिस्तांव समाजा भोंवती भोंवता जाल्ल्यान साबार आमचे लायक फिरगज गोळी मंडळीन कितें करता तें बरें एक सूक्ष्म तरान विवरण केलां. खंडीत जावन लिसांव आमच्या फादराबांनी आमच्या फिरगजेच्या लोकांक एक मॅसेज दिवन ह्या फिल्माक तांचे सर फिरगजकारांनी येवन पळयचें म्हणून म्हजी एक खालती विनंती. कित्याक म्हणल्यार दीस गेल्ल्या बरी लोक वाडते वयचे एक अनुभव म्हाका जाते आसा. दुसऱ्या फावटी येयला आनी एक अवकाश मेळ्ळा आनी एक फावटी पळयता. देव बरें करूं. फर्स्ट क्लास, दुसऱ्याच टायपाची आनी लोकांच्या भावनांक तशेंच चिंतनांक ताळ पडचे तसली संगत खाण घेवन ल्हान थीम तरी इंटेन्सिवली म्हणटा आमी, व्हडलें लांब येनासतना ताचेरच गमन दिवन मनशापणाच्यो संगती बऱ्यान भायर हाडल्यात. मॉरल लेसनूय बरें आसा, तशेंच एक्टींग केली बरें जालां. सगळ्यांक कंग्रेच्युलेशन्स. सडावत आमी कोंकणी पिक्चरां पळयता, एका हप्त्यांत जावन दी 2 हप्त्यान लोक येना, पूण हांगासर ह्या हास्य पिक्चराक मस्त लोक आयला आनी विशेश कांय एडवर्टायज पुरा दिवना जाल्यार लोकांक जावन एकामेका सांगून हांगासर आयल्यांत आनी प्रत्येक जाण हांव संतोश पावता. म्हज्या कजिनाचें घर निड्डोडी एक्सेलायटिंगाचें रॉनी आनी रेन्नी, रेन्नी म्हजें कजीन जावन आसा, ताच्या घरचें हांगा अंतू आसा. म्हाका मस्त खुशी जाली आनी प्रत्येक जाण हांगासर आज आमच्या थिएटरांत सडावत एक 40 वयर उद्यावर चिंता आसली एकच फिरगजेची. हांव चिंता मुखल्या 1 म्हयनो 2 म्हयनो जावन दी हें थिएटरांत खंडीत जावन रन जातले अशें मुवी काडलेले ह्या टिमाक हांव अभिनंदन पाठयतां. तुमकां कशें कळ्ळें मुवी आसा पळयचें म्हणून कित्याक? खंडीत जावन हांवें ह्या मिडिया तावन पुरो आयकुना, पूण एकामेका लोकां तावन तूं हें मुवी पळयत म्हणून. कित्याक म्हळ्यार एक 10 जाणांनी पळयलां जाल्यार एकल्यांनी नेगेटीव सरलें ना, पळया म्हणून साबासकी पाठयल्या. तशें जाल्ल्यान आमी हांगासर आमचे फ्रेंड्स पुराय एक 15 जाण आमी सांगाता आयिल्ले हांव पळोवंक. आतां तुमच्या फिरगजकारांक तुमी आनी इल्लेशें उत्तेजन दितात की मुवी? खंडीत जावन हें एक खंयच्याय कोणायकी दुखचें तेलें मतीन खंयचेंय ना. हांगा तर फुल्ल हांगा हास्य 100% हास्य आसा जाल्ल्यान मनोरंजन मेळचें मुवी जावन आसा. खंडीत जावन हांव आमच्या फिरगजकारांक खंडीत म्हाका कोण मेळटात तांकां पॉझिटीव जावन हांव सांगतलो. देव बरें करूं. सो फर्स्ट मुवी मस्त बरी आसा, मस्त बरी जाल्या आनी तातूंतलें म्हाका बरें लागलें काल्यार म्हळ्यार कोंकणी मुवी ते हावल फूल आसचें आज फर्स्ट टायम पळयलें आनी एक्टींग सुपर नॅचरलिटी आहली आनी जेजूचें उतरां विविध रितीन परगट करयत म्हणल्यार हें एक मुवी कारण. कित्याक म्हळ्यार अकरेक टायटल आयला कुमसारा मुखांतर नवें जिवीत हाडयत म्हणलें, सो तें म्हाका मस्त बरें लागलें. सो जेजूची उतरां विविध रितीन परगट करयत म्हणल्यार एक मुवी बरें आसा आनी बरें एक्टींग म्हाका मस्त बरें लागलें. सो मुखारी ऑल the best. देव बरें करूं. Thank you. Thank you, thank you so much. 암가도 아니시라 에일로 마카디야 암키 몽키 청키 앵키 빙키 뽕키 암가도 아니시라 에일로 두미케야 암키 몽키 청키 파도라드 통 암바도 암바도 두도도.